भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे दय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगात हा स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. एझेकिएल प्रवादे पुस्तकान 28:4-28 आज हे दुसरी बासोवणी ही समना जागी उतार आमकां म्हणटागी ती राष्ट्रांची लूट जावची ना वा रानवट मनजाती तांकां ग्रासूंची ना. ती सुरक्षीत वस्ती करतली आनी कोणच तांकां भिरांत लावचो ना आनी कोणच तांकां भिरांत लावचो ना आनी कोणच तांकां भिरांत लावचो ना. वळी 20:9 म्हणटागी हांव तांकां समृद्धीची एक भाग दितलो. आज हांव तांकां एक समृद्धीचे एक भाग दितलो आनी देशांत ती बुकेन वळवळची ना आनी राष्ट्राच्या केण्याक पात्र जावची ना. वळी तीच म्हणटा हांव सर्वेस्पो तांचो देव आनी ती इस्रायलाचे घराणे म्हजी परजा म्हण ती वळखतली उलयता तो सर्वेस्पर. मगाच्यानो ह्या दुसरी बसवणी उसवाड आज आनंद कुशालकाय हांव समृद्धी तांकां हाडयतलो. ती बुकेन वळवळची ना ती सदांच संतोष भरीत आसतली. मगाच्यानो आयचो दीस दुसऱ्या बसवणेचेर आमी पातयेणी दवरून आराम करता आसतना देव तुमकां सदांच समाधानीन कुशाल भरीत हे संतोष भरीत ह्या फेस्ताच्या तयारेची जिवीत तुमकां प्राप्त करूं दी. वायटांतल्यान सुटका बरी भलायकी तशेंच मोतीचें समाधान घरांत जण एकला तें संतोष काय कुशलकायेची किरणां त्या सुम्या जेजू क्रिस्तांत तुमच्या जिवितान फांकूं दी. म्हज्या मगाच्यानो आराम करता आसतना एक घडी सगळी आमी वाचया एझेकिएल चॅप्टर 34:28, 29 आनी 30 सांगात वाचया. ती राष्ट्राची लूट जावची ना वा रानवट मनजाती तांकां ग्रासूची ना. ती सुरक्षीत वस्ती करतली आनी कोणच तांकां भिरांत लावचो ना. हांव तांकां समृद्धीचे एक भाग दितलो आनी ती देशांत बुकेन वळवळची ना आनी राष्ट्राच्या केण्याक पात्र जावची ना.
हांव सर्वेस्पोर तांचो देव आनी ती इस्रायलाचे घराणे म्हजी परजा म्हण ती वळखतली उलयता तो सर्वेस्पोर. बापूरबाईचे उतार म्हणटा की आज म्हज्या मोगाचेर उतार अशें म्हणटा की तेन्ना हांव सर्वेस्पर म्हण ती वळखतलें. कित्याक आज ती केण्ण्याक पात्र जावची ना, केण्ण्याक तुमी पडची ना. पळय म्हज्या मोगाचेर आज आमची खंतीन बोडलेली मुखामळां तो तुमी परजळेशें करता. कित्याक Psalm 34 verse 5 कीर्तनांत 22:3-4 वळी 5 आमकां हे सकाळचे वडे बसोनी आमकां म्हणटा की एकडे वाचचे आमी उतार अशें म्हणटा की आमकां ताचेर नदर लया ताचेर आयच्या दिसा ताचेर नदर लया. आज आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या तयारेर आसतना आमचे पूर्ण दिश्ट आमचे काळीज आमचे मौन सकाळीच्या वेळा बापूरबाईची बसोनी आमी वाचल्या. आज ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले मुखार लचेक तुमची तकली पोंदा लचेक तुमची तकली पोंदाक लचेक तुमची तकली पोंदाक लचेक तुमची तकली पोंदाक तुम्ही खेदीस घालची ना खेदीस घालची ना. जर त्या सुमेचेर आज आमी नदर लायता ताच्या किरणान भलायकी आसा म्हज्या मोगाचेर. आज ही बसोनी मानून घेवया, या बसोनीचो भरोसो दवरया. परतून वाचया एकडे अपूर्व सुट्टा आमी वाचया. आमी जायते आयकला Psalm 34 verse 5 जायते आयकला. परतून एकडे वाचया आमी ताचेर नदर लया ताचेर आयच्या दिसा नदर लया. दुसरी बसोनी आस ताचेर नदर लया आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. तुमचे मुखामळ. एका तरणाट्यान दिल्ली एक टेस्टमनी. सुमार 26 years तरणाटो आवयन लॉन काडिले. पारगांवांत गेलो आनी पारगांवांत गेल्ल्या त्या क्षण थंयची इश्टागतीक वळख जालो आनी मात्र न्ही की ड्रग्साचे गुलामपणा तो सांपडलो. आवय कळ्ळें, दोळ्यान ते दुकां घाल ती रडोंक सुरू केली. पुता म्हजे पयशे नाका, म्हजे भांगार गेल्ले वचूं दी, सगळें लॉस जाला वचूं दी. एटलिस्ट म्हज्या दोळ्या म्हाका तूं येवन पाव. तूं इंडियाक ये पुता, इंडियाक ये. हो तरणाटो आयकनासलो कित्याक हो शरणांतलो. ताच्याच एक गम्मत काय, ताच्याच संवसारी कुशाल काय, ताच्याच एक बनकडी तो सांपडून रावलो. आवयन सदां मिसावेचे रडचे मागचे. म्हज्या मोगाचें न्हू निमाणे आवय सीक पडली, पिड्यान पडली. कळ्ळें की आवय कॅन्सर म्हणले पिडा लागली. ह्या भुरग्याक लास्ट वेळार हिणें फोन करता आसतना त्या दिसा ताणें ड्रग्स पिवन आसलो, इल्लो होशार आसलो. आवयन म्हणलें पुता आनी इंडियाक या नाका, तूं बरें कदें राव पुता, म्हाका तुजें ताणें कांयच नाका. हांव मरच्या तणीर आसा, म्हाका फस्ट स्टेज कॅन्सर म्हणला आनी क्या जालां मरता की म्हाका कळीत ना. कित्याक म्हजे वखदां की पयशे ना. पुता इतलेंच हांव आशेता. हांव मरचे दम तक, मरची घडी पर्यंत हांव तुज्या खातीर दुकां गळोवन मागता. कित्याक तूं म्हजो गर्भांत जल्मलो पूत. तुवें वायटांत सुटका सोडून घेवची. ओडना आज तो येना, ओडना हांव मेल्यारय तुज्या खातीर मागताली. तुका साल्वर केल्ल्या शिवाय हांव रावची ना, हांव तुका साल्वर करताली. म्हज्या मोगाचें न्हू एक हप्त्या भितर पूत इंडियाक आयलो. बट तो ड्रग्साच्या नशेंत जावन कितें जाल्यार कळीत ना भायर येवंक सुरू केलें. ताणें सदांच एका चापलांत वयचें आनी दुकां गळोवची. सोम्या म्हजें चूक जालां, कित्याक म्हज्या आवयन कश्टांनी म्हाका पयशे दिल्ले. तुपले काही जिवोनी दुसऱ्यां कडेन तिणें घेवन दिल्ले पयशे, इवन आसले सगळे भांगार तिणें दवर म्हाका पारगांवांत धाडले. हांवें कांयच करूंक ना. उलटा हांवें जिवीतच पिड्यार घालता. त्या खंतीन आज ते पिड्यान पडला, आज कश्टांत आसा. म्हाका दुसरें कांय नाका सोम्या, हांव म्हजी सवय तुका त्याग करता. म्हज्या आवयक परतून तुवें वाचयची. म्हज्या मोगाचें हर एक दीस नदर त्या सोम्याचेर ह्या भुरग्यान लावंक सुरू केली. ट्रिटमेंट सुरू जालें. डॉक्टर म्हणा लागलो की फस्ट स्टेज कॅन्सर. सांगचेतले खंयचे व्हडले रिस्क ना, तुमी टेन्शन घेनाका. इल्ले वोकात ह्या किमो सुरू जाले. वेक्की उण्या 4 म्हयन्या भितर
संपूर्ण ती रिकवर जाली. म्हणजे मगाची कितें टेस्टिमनी म्हणटा म्हणल्यार ह्या तरणाटो पारगांवांत वता आसतना एक बडी फोन कर म्हणा लागलो की हर एक दीस तुमचे मागणे आयकतलो. हर एक दीस ती बसोळेची उतरां म्हज्या कानार आसली. एक उतर मग इतल्या अपूर्वाचे लागतले की झकारिया 2:9 देव आमच्या भोवते उजेचो पागोर जावन आसा जाल्यार देवा आम्ही सुख केला. आज तुझे नदर लावन आसा. आज म्हज्या आवयक तुवें परत्यान जिवीत दिवचें. म्हज्या आवयक पर तुवें साल्वार करीचें. म्हज्या आवयक तुवें निवारूंक जाय. म्हज्या मगाच्या आवयचे मागणी कितें आसलें पता तूं येना कराव म्हणना हांव ह्या संवसार कितलो दीस आसता मेल्यार रे तुका साल्वार केल्ल्या शिवाय हांव रावचीच ना. तुजो आत्मा साल्वार जायची. भूत आयलो. भूत सम्याला झगडोंक लागलो. सम्या हांवें सगळें सरेंडर केलें म्हाका कांयच नाका. म्हज्या आवयक ते बचाव करीचे. म्हज्या आवयक साल्वार जायची. म्हज्या मगाच्या एक उतार आमच्या काळजांत त्या परतून वाचच्या साम चॅप्टर 34 वर्स 5 इकडे परतून वाचचे आम्ही. ताचेर नदर लाया. ताचेर नदर लाया. तुमचे मुकाम ताचेर नदर लाया. तुमच्या कष्टांत अनवरांत हिराऱ्यांत जावं सलवणेंत आनी थोडी संवयो तुमच्या भितर आसात ती संवय वसनात. म्हज्या मगाच्यान तरणाटो आयलो ड्रॅगेडीक जावन आसलो बसलो चापलांत आनी त्या सुम्याचेर ताणें नदर लायली नदर परतून ती संवय म्हज्या भितर येवंक नसो. सरेंडर केलें. म्हज्या मगाच्यान उतार परतून वाचचे आमी. ताचेर नदर लाया. ताचेर नदर लाया. आमी ह्या संवसाराचेर नदर लायल्या. ह्या संवसार आमकां असमाधान दिला बेजाराय दिला केडण्याक पात्र जायनाशे. आज तूं ताचेर नदर लायते वयसला तूं केडण्याक वळाक जावंक सो नाय. कोणी तुका केडू दी. कोणी तुका सकयल घालूं दी. कोणी तुका आडपांय दिवं दी. कोणी तुका अन्याय करूं दी. कोणी तुका फसोवंक चिंतूं दी. कोणी तुका सलवोंक ट्राय करूं दी. तुका कोणाच्यानच कांय करूंक जायना. कित्याक उतार म्हणटा जेरेमिया चॅप्टर 1 वर्स 19 ती सगळी तुझे विरुद्ध ती झुजतली. सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली. पण केदींच ती तुझेर सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली केदळा तुझी नदर तुझ्या देवाच्या असल्या वेळार ती सगळी तुझ्या विरुद्ध झुजतली. पण केदींच तुझेर जैत तुझे वरची ती ना. जैत वरूंक शकची ना. ह्या तरणाट्याची नदर देवाचेर आसली. होय साल्वार जालो. हाची आवय साल्वार जाली. ॲक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 16 वर्स 31 धर्मदूताच्या कृत्यांत 22:16 आणि 1 अपूर्वाचे उतार आमकां म्हणटा आयकावे आमी. सोम्या जेजूचेर जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर आनी ताचेर नदर लाय. सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवर आनी ताचेर नदर लाय. तू मात्र बचाव जावचो न्हय आनी तुझे घराणे बचाव जातले. एंटायर तुझ्या फॅमिली एंटायर तुझ्या घराणे बचाव जातले. ही बसवणेची उतरां आज आमच्या काळजांत आसूंक जाय. एंटायर ह्या भयणीन आपल्या पुता खातीर मागले. पूत आयलो आवय खातीर मागले. आवय साल्वार जाली. पुती साल्वार जालो. त्या खातीर उतार खरे जिवे सक्तेचे पदवेचे तातूंत जीव आसा. परतून साम 34 वर्स 5 आमी त्या आसोते परतून या. ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुकामळ आनी तुमची मुकामळां परजळटली. कोणाचे हान्ना वांसडी जावन आसली. देवाच्या मंदिरांत गेली. देवाचे नदर लावन देवाक उलो मारूं सुरू केले. तिचे पिनेना मुखार मुकामळ परसवणू नागी. हान्नाचे मुकामळ दुखेस्त आसते. परतून पिनेनाच्या मुखार हान्नाचे मुकामळ देवान परजळेशे करूं नागी. केलेस म्हज्या मगाच्यान देव जावन आसा. देव मनशा कुळाच्या मोगार आसा. त्या खातीर जॉन 3:16 म्हणटा की देवान ह्या संवसार असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुता जेजू क्रिस्ताक संपूर्ण समर्पित केलो. कित्याक तितलो मनशा कुळाचो मोग केलो. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 30 रोमाकाराच्या पत्रांत
विस्वद्दा वळी 13 आमका उतार अशे जण एकल्याक म्हणटा की कित्याक अपूर्वेचे उतार म्हणटा की पवित्र पुस्तक सांगता त्या प्रमाणे पवित्र पुस्तकात सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो हरी एकलो तारण सोडटलो परतून म्हणटा पळया रोमाकाराच्या पत्रांत अविस्वद्धा वळी 11वी वळी पळया आमी पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत मानतलो कोण म्हणटा पवित्र पुस्तक म्हणटा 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 ताका सत मानतलो कोणच लचेक पडसोना परतून Psalm 34 verse 5 परतून थंयसी आमी लचेक तुमची तकली पोंदाक तुम्ही केदीस घालची ना जफानिया chapter 3 verse 18 पळया कितें बसोणेची उतरां उसारता कित्याक म्हणल्यार हो तरणाटो ताची आवय दोगी जाणां लजेक संपलोना मगाच्यान आमच्या जिवितांत गेंटाली जायती जाणां आसात बरें पळयताली उणी आसा जावं फ्रो जाल्यार देव बरो न्हय Psalm 119 verse 68 म्हणटा की देव बरो आनी बरें ते मनशा कुळाच्या जिवितांत तो करता इकडे जफानिया 3:18 इकडे वासा अपूर्वेचे उतार म्हणटा की हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो हांव तुझे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनीक बोगूंक पडची ना मुखार आमी त्या वेळार हांव तुजेर जुलूम करतल्यांचो नाश करतलो थोट्यांक हांव निवारतलो परतून म्हणया थोट्यांक हांव निवारतलो वाट सुकलेल्यांक हांव एकठांय करतलो तुजो पूत तुझे दूध जावं तू गो तुझे बायल आज वाट सुकला जावं आज हांव परतून ताका एकठांय करतलो Psalm chapter 9 verse 18 एकडी वाच्या कीर्तनांत 29 वळी 18 आमकां उतार अशे अपूर्वाचे उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की Psalm chapter 9 verse 18 आमकां उतार अशे म्हणटा की कित्याक ह्या सकाळच्या वेळा ह्या शुक्राच्या दिसा तुझी गरजो तुझी इराराय तुझी बेसराय तुझी अस्कतकाय तुझी असमाधान सगळे त्या देवा कळीत आसा परतून वाचचे आमी कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना एंडाचे उतार म्हणले कित्याक म्हणल्यार इतले सगळे वर्ड ऑफ गॉड इतले सगळे भासोणी आमी आयकून अकरेच्या वळी देवाचे उतार आमकां म्हणटा की वाचचे आमी कडे कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसरना मुखार दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावं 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 सोना लारी तुजो बरवसो व्यर्थ जायना म्हज्या मगाच्यानो निमाणे उतार Psalm 34 verse 8 साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो ह्या दुसऱ्या भासोणेच्या दिसा साका आनी पळया ताची भासोणी तुमी आयकल्यात साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो आयसाय चॅप्टर 41 verse 10 निमाणे एक उतार देव तुमकां जण एकल्याक ह्या लायनी रस्त्याक मात्र न्हय कोणा खातीर मागता म्हण थारायला कोणा खातीर प्रॉमिस केला आज एक उतार तुम्ही कोणाक ना कोणाक म्हणूंक जाय एकडी वाचचे आमी भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा तुमचो देव तुमच्या सवे आसा इमॅन्युएल जेसू आमच्या सवे आसा त्या खातीर येवच्या सलवणेक येवच्या इराराक येवच्या बेसराक आज भिवचे नाका दुसऱ्या भासोणेच्या दिसा आज जितले उतार देवाचे दिला सगळे बरोवन घ्या एकडी पळया परतून वाचा
कित्याक साम 34:8 म्हणटा की साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो म्हज्या मोगाचेर ताचे थंय आसरो घेवया. साम 91:1 म्हणटा की परमोन्न देवाच्या आसऱ्यांत आज आमी रावता जाल्यार कसलयच वायट सकत आमचेर आज जैत वरची ना. ह्या दिसांनी विंगड समस्येक वळख जावन आसा जावं परतून धैर्य दुसऱ्या पासून भो आपुबायन आमी नियाळया. आमेन. एकडी आमचे दोळे धांपया म्हज्या मोगाचेर हात आमचो उक्त दवरया आनी मागया वेळा सुमेची दैवी सकत आमच्या जिवितांत देवन चित्र मागया. मोगाळा बापा तूं विस्वासी आनी दयाळ जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय बापा. तुज्या कृपेन आज आमकां जण एकल्या पळय तुज्या मोगाचो अनुभव कर. त्या मोगात एक जावन जिवो आज सकत पळ कृपा आमकां फावो कर बापा. आज तुजेले परतून मागता. तुज्या मोगाचो अनुभव आज आमकां दी. तुज्या मोगान आज आमकां बोर. तुज्या दैवी शक्तीन आज आमकां बोर. ह्या सगळ्या बसवणेचेर विस्वास दवर. आयच्या दिसा दुसऱ्या दिसाच्या बसवणेचेर आज आमी नियाळ करता आसतना तुज्या उतरान आमकां जिवीत लाभय. सगळ्या वायटांत आमकां सुटका लाभय. मागता आयसीयूंत आसल्या वेंटिलेटर आसल्या दुबळेकायांची येतल्या कश्टान आसल्या अस्कतकाय सांपडल्या पिडेन वळवळटल्या आज डॉक्टर हात सोडला जावफ्रो. आज कश्टान तुमी आसा जावफ्रो. बेबद्यापणाचे सकत अस्कतकायची पदवी विजाचे समस्ये इराराय ह्या सकाळीच्या वेळा कंची सकत आमच्या जैत वर्ते आसा. हे सगळे सकत आमकां सण सुद्या वेळा येवकरी हर एका दिसा सोम्या तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक आमी नियाळटा आसतना त्या उतरां थंय आमकां जिवीत लाभय. सगळ्या बंदडा बनकडीतावन आमकां सुटका लाभय. सोम्या जेजू तुज्या दैवीक सक्तेन तुज्या दैवीक पदवेन तुज्या दैवीक कृपेन आज आमकां बोर. आमकां आशिर्वादीत कर. आमी भायर वेता आसतना भितर वेता आसतना तुवेंच आमकां राखोन वरयचें. तुवेंच आमकां चलोवन वरयचें. वायटांतावन आमकां निवार म्हणून तुजेले परतून मागता. आमेन. तुज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळार आमी मागया दैवी सत्याचो पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांचेर आज देवर येवं दी. दैवी सगत आज आमच्या जिवितां वळोवन वयचे खातीर मागया. आयचो दीस आमचो एक आशिर्वाद असो बेसम असो कृपेस जावं दी. पवित्र आत्म्या उदेशी म्हणून दोन्ही हात आमचे उक्ते दवर सगळे आमी सांगात म्हणून म्हणया. हर जिवीत नव्या रूपा वतय तुझ्या पवित्र आत्म्या. वतय तुझ्या पवित्र हर जिवीत नव्या रूपा. हर जिवीत नव्या रूपा. ताने ता जो कोणी तो मुझे सरशील येऊ दे म्हणलो जेसू. तुझ्या सरी धी आमकां ते जिवे उदा. धी आमकां ते जिवे उदा. ताने ता तो ताने ता तुझ्या सरी धी आमकां ते जिवे उदा. धी आमकां ते जिवे उदा. ये बापाच्या आत्म्या. ये बापाच्या आत्म्या. ये जेजूच्या आत्म्या. ये जेजूच्या आत्म्या. ये मोगाच्या आत्म्या. ये मोगाच्या आत्म्या. मोगाच्या आत्म्या. मोगाच्या आत्म्या. ये बापाच्या आत्म्या. ये बापाच्या आत्म्या. ये जेजूच्या आत्म्या. ये जेजूच्या आत्म्या. ये मोगाच्या आत्म्या. ये मोगाच्या आत्म्या. मोगाच्या आत्म्या. मोगाच्या आत्म्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. शिकी हरला मा शांदारा मारियारला. हिरियला मा शिकी हरला मा शांदारा मारियारला. हिरियला मा शिकी हरला मा शांदारा मारियारला. सर्गेच्या मोगाळ बापा दैविक पवित्र आत्म्यान आमकां जाण एकल्या पळय. दुसऱ्या भासणेच्या दिसा
तुझे उतार बापा आमची काळजां आमची मनां बदलून एक नवें जिवीत आमकां प्राप्त करूं दी. हालेलुया. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या बहिणीचे MRI स्कॅन नॉर्मल येवचे खातीर हांव मागून आसलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक आमी पिटिशन बरोवन घालून तांचे लगच्यान देवाची उतरां काण घेवन आमी कुटुंबा समेत मागून आसल्यो. देवान आमचेर दया दाखयली आनी ताचे MRI स्कॅन रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयला देखून धन्य देवाक आमी काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 9 वर्स 18. कित्याक गरजेवंतांक तो सस्नाक विसरना, दुबळे धाकट्यांचो बरवसो सदां काळ व्यर्थ जावंक सना. एक भयण वामन जुरतावन तिच्या जिवितान देवान केल्ल्या 4 बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका कठीण पेंगटान दूख आसलें, न्हिदूंक या उठोंक चलतना जायतें दुखतलें आनी ह्या वरवीं हांव जायतें कश्टतलें. तशेंच म्हज्या भावजीक तकली फटाफट आसली, त्या देखून तो कश्टतलो. तशेंच म्हज्या भावाच्या पुताक 10थांत बरे मार्क्स येवचे खातीर हांव मागून आसली आनी तशेंच म्हज्या भावाच्या दोगांय भुरग्यांक डेंग्यू ताप आसले. हे 4 पिटिशना खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांच्या लगच्यान देवाचे उतरां काण घेवन सदांच सकाळीं दनपरां संजेर कुटुंबा समेत आमी रिपीट करून मागून आसल्यो. देवान आतां आमचें मागणें आयकलें. म्हजे 4 मागण्याक देवान आन्सर दिलें. म्हज्या भावजीची तकली फटाफट गूण जाल्या, म्हजी पेंगटाची दूख गूण जाल्या, म्हज्या भावाचो पूत 10थांत बऱ्या मार्क्सान पास जाला आनी म्हज्या भावाचे दोगांय भुरग्यांक डेंग्यू जाल्ले ते सगळे आतां गूण जाला. देवान आमच्या सगळ्यांक बरी भलायकी दिल्ले खातीर आमी धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 22 वर्स 5. तांणी तुका उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. कीर्तन 100 साम 100 वर्स 1 to 5. आमी सगळी आपुब्यान उत्साहान म्हणया. पृथ्वीच्या सर देशानो संतोषान सर्वेस्परा गीतां गाया, आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गीतां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताच्या सर्वाच्यो शेळयो. अर्घा दिवन ताच्या दरवाट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्घा दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया आनी त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड. एक लुर्दीन म्हणली बहीण त्याच्या पुताच्या जिवितान देवान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक तवळ आंगांत एलर्जी जाताली, हातांत आनी तशेंच पांयांत खरोज येतले. पांयांचे खरोज गूण जाल्यार हातांत सुरू जातलें आनी हातांत गूण जाल्यार पांयांक सुरू जातलें. अशें आमी जायते टेन्शनार आसलें. जायतीं वखदां आमी केलें तरी कसलोच फायदो जालो ना. त्या वेळार आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांचे लगचें देवाचें उतर काण घेवन आमी रिपीट करून मागूंक सुरू केलें आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें. आतां म्हजो पूत कंप्लिटली बरो जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 34 वर्स 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता, सगळे तांच्या आकांतांतले तांकां तो निवारता. एक भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ले बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हजें एक ऑपरेशन आसलें आनी डॉक्टरान म्हजें ऑपरेशन जाल्ले उपरांत थोडे दीस हॉस्पिटलांत रावचें पडटलें म्हूण सांगलें. त्या देखून हांव जायती भियेलीं आनी ऑपरेशन सक्सेस जावचे खातीर देवा लागीं मागूंक सुरू केलें. हांवें सकाळीं दनपरां आनी संजेर चलच्या मागण्यांत भाग घेवन थंयसर मेळचे देवाची उतरां रिपीट करून कंटिन्युअसली मागलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजें ऑपरेशन बऱ्या तरेन जालें आनी ऑपरेशन जाल्ले दिसाच म्हजें डिस्चार्ज जालें आनी कसलेंच कॉम्प्लिकेशन नासतना ऑपरेशन म्हजें जाल्ल्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. दुसऱ्या दिसाची बासुणी अशी आमी 7 दीस 7 बासुणी आमी सकाळीच्यो नियाळटल्या. बरो गे आपोरब्यान नाजाल्यार ट्रॅव्हल करता आसतना वेताना येता आसतना जावं फुरो तुमचे घरा खंयचीय फंक्शन हे खंयची आज प्रोग्राम मांडावळी आसतली जावं फुरो सकाळीच्यो बासुणीच्यो पातयेनी दवरून आराम करया. सगळो दीस आमचो आशिर्वाद असो, बेसम असो, कृपे असो. तुम्ही हात घाले काम पोता पावतले मात्र न्ही, दैवी सकत तुमच्या जिविता तसो देव देंवयतलो आनी राखून व्हरतलो. म्हज्या मोगाचेनो एनोस केल्ल्या प्रमाणेच फाल्यां शनिवार ज्ञान आश्रमांत
सकाळी 9 तावन 3 वरांपर्यंत अर्गा वाकाणी शिकोण आणि मिसचे पर्यंत पवित्र सक्रामेंताचे विशेष आराधन एका दिसाच्या रितीर त्या स्वती जायते याचक आसतले आणि आम्ही टीम आसतल्या या व्हडा संख्यान आणि सोम्याची दैवी सगत आम्ही जाणेकले अनुभव करया परत 4 टेस्टमनी आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण कुवेट थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका कठीण शेळ जाल्लेली आनी कितले वखदां केल्यार ती शेळ गूण जायनासलेली. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशनां बरोवन गेलें आनी तांचे लगच्यान देवाची उतरां काडून सदांच रिपीट करून मागूंक सुरू केलें. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी म्हजी शेळ आनी जे कितें कुंकली आसा तें सगळें देवान गूण केलें. तशेंच म्हज्या भुरग्याकी शेळ जाल्लेली त्या वेळार सयत तेंच देवाची उतरां हांवें रिपीट करून मागणें केलें. देवान तेच्या शेळींतले त्या भुरग्याक कंप्लिटली सुटका दिल्या देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. एक भाव देवान ताच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. तो म्हणटा हांव एक इंटरनॅशनल एग्जाम बरोवंक ट्राय करनासलो आनी हे एग्जाम म्हज्या कामा खातीर भोवच गरजेचें जाल्लें. 6 म्हयन्या आदीं हांवें हे एग्जाम बरोवंक ट्राय केल्लें पूण तांतूंत हांव सफळ जालो ना. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागीं मागूंक सांगलें आनी तांणी दिल्ली देवाची उतरां कंटिन्युअसली रिपीट करून हांव मागून आसलो. देवाचे कृपेन हें एग्जाम बऱ्या तरेन जालें आनी एग्जामांत हांव पास जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हजी भयण प्रेग्नंट आसली आनी ताच्या डिलिव्हरी टायमार जायते कॉम्प्लिकेशन आयले. डॉक्टरान सांगलें ताच्या पोटांत उदक उणें आसा म्हणून आनी ताजें डिलिव्हरी कॉम्प्लिकेशन जाता म्हणून डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळार आमी सकाळीं आनी दनपारां मागण्यार आमी भाग घेतले आनी दनपारच्या आराधनाच्या वेळार पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनाच्या वेळार आमी जेजू लागीं कळनासतना मागणें केलें. देवान आमचें मागणें आयकलें आनी म्हज्या भयणीचें डिलिव्हरी बऱ्या तरेन जालां आनी एका चेडो भुरग्याक ते जल्म दिला देखून धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. म्हजी तिसरी साक्ष एका अनभवर्ती भावाक हांवें कोविड टायमार पयशांचें हेल्प केल्लें आनी ताजे जायते बिल गव्हर्मेंटा थंय पेंडींग आसलें जाल्ल्यान ताका म्हजे पयशे दिवंक जायनासले. त्या देखून हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट करून तांचे लागच्यान देवाची उतरां काडून घेतली आनी कंटिन्युअसली रिपीट करून ताचे खातीर मागूंक सुरू केलें. अजापी तरान म्हणलें बरी बेगीनच ताचे पयशे गव्हर्मेंटांतून रिलीज जाले आनी त्या भावान म्हाका ताजे पयशे बेगीनचे बेगीन म्हज्या अकावंटात ट्रान्सफर करता म्हणला. ह्या तिनूय उपकारां खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 149 वर्स 4. कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेचो मोग करता दुबळे धाकट्यांक तो जैतसो मुकुट दिता. एक भयण उडपी थावन देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हज्या मम्मीच्या गाला लागीं एक फोट जाल्लो आनी जायती वखदां केल्यारी जायतो तेंप गेलो तरी तो फोट बरो जालो ना. आमी तेन्ना डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागच्यान देवाचें उतर काडून सदांच रिपीट करून मागणें केलें. देवाचे कृपेन बेगीनच तो फोट बरो जालो देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या भावाक डस्ट एलर्जी आसली आनी तेन्ना सयत आमी डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी देवाची उतरां तांचे लागचें काडून आमी रिपीट केलें. आतां म्हज्या भावाचे डस्ट एलर्जी कंप्लिटली गूण जाला देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. मोठ बेडले थावन विनिता म्हणली भयण देवान तिच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणा खातीर साक्ष दिवंक कशी व्हरता. ती म्हणटा म्हाका बायलेगांव वचूंक एका एग्जाम बरोवंक आसलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक कॉन्टॅक्ट केलें आनी तांचे लागचीं देवाची उतरां काडून घेवन सदांच रिपीट करून हांव मागतालें आनी एग्जाम बऱ्या तरेन जालें. अर्ध्या घंट्यान रिजल्ट आयलें आनी एग्जामांत हांव पास जालें देखून धन्य देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 7. मागा आनी तुमी घेतले सदां आनी तुमकां मेळटलें बडे तुमकां उक्तें जातलें. निजायकी जो कोण मागता तो घेता सोदतल्याक मेळटा आनी बडे त्याला उक्तें जाता म्हणलें देवाची उतर म्हज्या जिवितांत खरें जाल्ले खातीर हांव धन्य देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां.